पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो आणि तुमच्या सगळे आसो. मोहजनो भगवंता परमेश्वराचे स्वर्गवरून संभ्रमो आणि सोम्याच्या जेवणात वाटली जाऊ एका कुटुंबाच्या स्थिरान आम्ही आम्ही बोवारी सांगता संभ्रम आईची देवस्तुती आमका पूर्वशान आणि संतोषान पुनर्जीवन करण्याचे सदोड कोणजिओ आगोने दिता. आज भारताच्या पृष्ठावर दुर्दुदभावाचो मोरिसो असोक सवाचे एका कुडियातल्या समेत सर्टिफिकेट केले बेस्त आमका सर्टिफिकेट कवचो शिकवट शिकयता. तर स्वातंत्र्याचे बेस्त आमका देशाच्या समग्र बरेपणा विशेष जावन विविध भासांत भेटले जावन सामाजिक आर्थिक प्रगती आपण उडो दिता. पवित्र युक्रिस्ताच्या कृपे आणि मुलीच्या विनोने सर्व वैभवाचो शिवट सर्वांगी लागून दिवून या विसर्गात मागया. भोवणीनो मरियेच्या सगळ्या आसून सवाचे फेस्त सगळ्या संसार विस्तरून असली पवित्र सभा आज संभ्रमता. हे एक आवडताचे सत आणि तशेंच आम्ही एक दीस हे आवडताचे सत मानून सगळी आम्ही सगळ्या घेतल्या आमच्या सोम्याक आम्ही मेळटल्या मरिय मायेक थंयसर आम्ही हसून सकतल्या आणि थंयसर देवा सवय ससनाच्या ससनाक आमी जियेतल्या म्हणलो पुर्वसो हे फेस्त आमचे समोर दवरता. मरियेक कुडियांतल्या समेत सगळी उबाक केले कित्याक देवाची खुशी तिणें केली जेजूचो मोग केलो. आमी देवाची खुशी आमच्या जिणेंत करूं जाल्यार देवाचो मोग आमी केलो जाल्यार खंडीत जावन आमी बरी बरी सगळींच्या राजांत ससनाच्या ससनाक आमच्या रस्तारा सवय आमच्या सुरवंदारा सवय आमी जियेतल्या. आमच्या देशाच्या स्वतंत्र असो दिवस आज आमी आचरण करता आसतना आमच्या देशा खातीर देशांत असलेल्या सगळ्या बरेपणा खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. सांगता आमच्या देशा खातीर आज प्रत्येक जावन आमी मागया. आमच्या देशाचे गडी रातच्या त्या सैनिकांक फुडाऱ्यांक मुखेल्यांक आनी सर्वांकी मागून हे दिसाचें बलिदान आमी भेटया. एक भरमोपणी दिसाचें बलिदान भेटोवपाक आमी तयार जाता आसतना तुमकां मंगळूर दीस आज सावन नवो मिसाक ग्रंथ रोमी ग्रंथ फावो जाला त्या पासोती देवाक आमी अर्गां दिवया आनी ह्या फुडें दिसाच्या बलिदानान फावो रितीन भाग घेवन देवाक प्रसून आमी प्रयत्न करया. तुमच्या पात्रांच्या मोक्षाने मागून सांगत आमी म्हणया सर्व देवा तुमकां भोवयलो तुजो नियम सारून सांगला मनाची लोकांना सारून सारून वायट करून आनी बरें करून आमी सैमी पातका केल्या. ओम जावं अपराध ओम जावं अपराध ओम जावं अपराध ह्या पासत तरी आसतना संभाळणे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भोवयलो म्हणजे खातीर आमच्या सगळ्या देवाची विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Lisa
सर्वी आणि शांती डोळ्या होण्याच्या संसारी सगळे स्मरा देवा सगळीचराय सर्ववेळा देवा बापा आम्ही तुला करता आम्ही तुझी स्तुती करता आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका महिमा देता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका देवाचा सोन्याले कसमी होता जेसू ख्रिस्ता सोन्या देवा देवाचे शेले बापाच्या तुका तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकून कर तू संसाराचे पाप काढताय आणि आम्ही ऐकून घे तू बापाच्या बसाय आमची काकून कर दिव्या पवित्र ज्ञानासाठी देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकच तू पवित्र एकच तू योगी एकच तू पवित्र प्रार्थूया सर्व पदवीधर आणि शासनाच्या देवा तुझे विचित्र मांडावळी निष्कळंक अंकुर महिलेच्या महिमेवरील सर्गाभरणा दिसा भारत देश स्वतंत्र राष्ट्र जावन जल्मलो मरियेचे महिमेची आम्ही भागीदारां जावन सर वायटांकी आमकां निवार आणि सदांच सर्गीच्या वस्तू पत्रेकून तुझे दयेन आमकां फावो कर आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो देव तुझे सवय पवित्रत्वाचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या संस्था उदापण पुस्तकांतले वसा ते सर्गी देवाचे मंदिर उक्ते जाले आणि त्याच्या सोन्याची पेट तांदूळ असलेली दिश्टी पडली तेव्हा अंतरली एक ओट ऋणा दिश्टी पडली एक स्त्री सूर्य दिसली तिच्या पायांतला चंद्र आणि तिच्या मस्तकार 12 नक्षत्राचो मुकुट तेव्हा अंतरली अनेक ऋणा दिश्टी पडली एक मासर उज्या बरी तांदूळ ताका 7 तकल्यो आणि 10 शिंगा ताचे अरेक तकलेर एक मुकुट आपले शिमटेन अंतराला वयल्या नखेत्राचो तिनान एक पंटो तांणी माग चडोवन भुमीचेर घालो उपरांत प्रसूत जावंक तयार जाल्ले स्त्रिये चडोवन भुमीचेर घालो उपरांत प्रसूत जावंक तयार जाल्ले स्त्रिये उजीर तो उबो रावलो तिचे भुरगे गुंय पडिल्ले क्षण ताका रासून म्हूण तो तयार जालो स्त्रियेन एक चरक्या भुरग्याक जल्म दिलो वस्तू तो लोकडाचो बेतकाटेन सर राष्ट्रा वयर राजवटी चलोवंक नेमलो पूण जमलेल्या त्या भुरग्याक देवा आनी ताच्या सिंहासनावरची दक्षिण उखललेलो ती स्त्री अरण्याक फोन दवरली तेदवा सरकार कोडेक कालो हांवें आयकलो आतां जाल्यार तारण येयला देवाची पदवी आनी राजवटी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार स्थापीत जालो सरेस्पराचे उद्दार Deja
तुझ्या श्री परिवारात राजकुमारियाचा मुफ्तीच्या पगाराने तुझ्या ज्वलपासून असा हीच पाटाची राणी ऐकवे आणि असंतातेचे तोंडपुळे तुझो भाषणो आणि मायबापाचे घर तू विसर राय तुझी सुरूपये पुतलो तुझो पती तो ताची सेवा भक्ती कर आनंदाच्या संतोषाच्या संभ्रमात ती मुक्कायेला आणि रायाच्या मंदिरात ती बिकसला सांत पावलो बरयतकारान बरयल्या पयल्या पत्रांतले वसा भाव भयणीनो आतां आनी जाय की क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला मरण पावल्यांक मेल्ल्यांतले उठयताले म्हूण तो जामीन जाला कित्याक एक मनशा वरी मरण आयलें तशेंच एक मनशा वरी मेल्ल्यांचें पुनर्जीवन कोणी येता जशे आदाम ताम समेस्त मरतात तशे क्रिस्तांतय समेस्तांक जिवंत उठयताले पूण हर एकल्याक ताचे ताचे सत्य प्रकार सगळ्यांची जामीन कसो पयलो क्रिस्ताक उपरांत क्रिस्ताच्या येण्या वेळार क्रिस्ताच्या एकवटांत असलेल्या समेस्तांक उपरांत येतलो अंत जेतो सड राजवटी अधिकार आनी पदवी तो नाश करतलो आनी देव बापाक आपले राज्य ओपोवन दितलो कित्याक देवान ताच्या वैरीन पांयताला घालीसर क्रिस्तान राजवटी सवनची गरज आनी निमाणे पडो जातलो तो वैरी मरण कित्याक चड वस्तू देवान ताच्या पांयांतला घाल्यात म्हणटा पवित्र पुस्तक सरेस्वराचे उद्धार सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसो लोका प्रमाणे शुभ वर्तमान त्यावेळी देवदूतानं मोरयेक नमान करून थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक
दामान गावी गेली. थंय जाकरेच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीन मरियेचो नामान आयकतच तिचे कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथीन पवित्रत्म्यान भरून व्हडल्या ताळ्यान म्हळें, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याचे मागेन म्हजे भेटेक येवचें हें वाद्य खंय थावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानान पडटच म्हजे कुशींत आसलेल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संती घडोवन येतल्यो म्हूण सत मानलेली तूं कितली भागी. तवळ मरी म्हणाली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकांतय संतोशान बुडता. कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचे तण्यान दया दिश्ट घाली. ह्या फुडां सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यान भाग्यवान ताचें नांव. आपणाक पियेतल्यांचेर दाखयता तो काकूळ संततेतावन संतते पर्यंत. आपल्या बावळ्यान ताणें बळ दाखयलां. आपल्या काळजान मोडपण चिंतल्या गरब्यांक ताणें दुस्पट येयल्यात. पदवेदारांक उंच आसनांत ताणें सकला गेल्यात आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यात. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी फाटीं धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बासावणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदां काळ. मरी चड उणें 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगात रावली. उपरांत आपल्या घरा फाटीं गेली. देवाचे सर्व सोम्याचे शुभ वर्तमान. क्रिस्तई मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो, आज मरियेच्या सर्गभरणाची परब आमी संभ्रमत आसतना ही पावडतेचें सदर 1950 ह्या वर्सा जुळले वचें वर्स तें पापा पियूस 12व्यान हे भावार्थाचें सत म्हणून सगळ्या पवित्र सभेक प्रगट केलें. प्रिय मिस्तर असो ह्या सताचो इतलोसो नियाळ आज आमी केल्या. उत्तर भारताच्या एका हळ्ळ्यांत लोक सगळो अशिकपी आनी हळ्ळी बारीस फाटीं उरलेली सर्व संगतींत त्या हळ्ळ्यांत कोणी एकलो शिकपी नापुरलो. खाली एक प्रायमरी शिकप जातेच तितलें जालें तांचें जिवन आनी कितें अशें सादें कसब करत आनी तांचें पोट भरचें. त्या हळ्ळ्यांत एकलो भुरगो आसलो बरी हुशार, शिकपान जावन दी बरी येणांती. आनी त्या गांवच्या लोकांची एक आशा, आमच्या हळ्ळेक जावन कोणेकल्यान बरें शिकप जोडीचें आनी हळ्ळेकारांनी सगळ्यांनी आदार दिवन ह्या चरख्याक शहराक धाडलें शिकोवंक. आनी वो चरको शिकोवंक हुशार आनी वकलात शिकोवंक तो गेलो आनी ताचें शिकप जावन यशस्वी जावन तो फाटीं गांवाक आयिल्ल्या वेळार त्या गांवच्या सर्वांक एक अभिमानाची संतोशाची एक गजाल. तांच्या हळ्ळ्यांतलो सादो एक भुरगो वकलात शिकोवन आयला आनी त्या लोकांनी हळ्ळेकारांनी चिंतलें ह्या तरणाट्याक आमी उल्हासींचे कार्य मांडून हाडूंक जाय आनी ते कार्य मांडून हाडलें. भोव अपुरबायेचें कार्य आनी तांची आशा जावन आसली त्या कार्यक्रमा वेळार सर्वांची मत वा सगळी
सगळी संगत त्या युवकाचे कित्याक तो त्या कार्याचे केंद्र आनी अशें कार्यक्रमाक सगळी मांडावळ जाली कार्यक्रम आयोजीत केले कार्यक्रमाचो दीस आयलो आनी वेदीचेर एकच एक बसका तांणी दवरलेली त्या तरणाट्या खातीर आनी त्या तरणाट्याक मुखार वेदीक आपयता आसतना तो तरणाटो मुखार येता आसतना ताच्या आवयचो हात धरना वेदीक येता आनी लोक चिंता कित्याक आवय कित्याक आपणवता आनी थंयसर वेदीक गेल्ल्या उपरांत तो तरणाटो त्या बसकेचेर बसच्या बदलाक ताच्या आवयक त्या बसकेचेर बसयता लोक सगळो जाप कित्याक हें कित्याक अशें जाता आनी तो तरणाटो म्हणालो आज तुमी कितें सन्मान मान म्हाका करूंक शकतात तो सगळो सन्मान म्हज्या आवयक फावो कित्याक आज हांव कितें जावन आसा ताची आवय विधव जावन आसली सगळो सन्मान तिका कित्याक तिच्या त्या सॅक्रिफिसा वरवीं आज हांव कितें आसा तें जालां तशें जाल्यार म्हजो सन्मान म्हाका दिवचो तिका फावो भयणीनो आयचें त्या फेस्ताचें अर्थ वा फेस्ताचो अर्थ नियाळ करता आसतना सबार तेंपां पयलें वाचलें हें गणीत तुज्या मतीक आयलें आनी आयच्या फेस्ता वेळी आमी नियाळ करता सर्गेचो मरियमायेचो पूत जेजू क्रिस्त मनशाकुळाचो सोपटदार ह्या संवसाराक येवन ताच्या आवयक सर्गी उबार मोडटा आनी येवच्या सनवार आमी फेस्ताचेर करता तो तिका ताच्या उजव्याक बसयता आनी सगळ्या संवसाराची राणी म्हणून कुरवार करता एका रितीन जेजू प्रगट तरान तिका मान करता आसतना ताच्या मतींतली चिंतना गोश्ट तिंच जावंक पुरो म्हज्या मिसांव कितें संवसारांत आसलें तें मिसांव सुरू करून तें मिसांव चलोवन व्हरून आनी तें मिसांव बऱ्या तरान सोंपोवंक कारण जावन आसा म्हजी आवय आनी त्या लागून तिका हो मान आनी सन्मान भाव भयणीनो आज मरियमायेच्या सर्गभरणाची परब आमी सोदून व्हरता आसतना ह्या सताचो अर्थ कितें मरियेच्या सर्गभरणाचें फेस्त पवित्र सभेच्या सादारण 4थ्या आनी 5व्या शतमानांत सुरू जाल्लें तें तशें म्हळ्यार 4थ्या आनी 5व्या शतमानांतच भावार्थी लोक पातयेवन आसुल्लो मरियेक कुडी आत्मे समेत सगळी उबारून वेला तिची कूड ह्या संवसारांत कुसून वचोंक ना हें भावार्थी लोक 4थ्या 5व्या शतमानांतच पातयेवन आसली भावार्थ्याचें सत जावन आनी ताच्या उपरांत वर्सां गेलीं त्या सताक वा त्या चिंतपाक चड मूळ मेळ्ळें आनी हे थोडूस हांवें सांगलें बरें 1950 इसवेंत पापा पियूस 12व्यान सगळ्या संवसाराक हें भावार्थ्याचें सत आनी आमी हरियेंतल्यानी क्रिस्ताच्या पाटलावदाऱ्यांनी मरियेच्या भक्तिकांनी मरियेच्या भुरग्यांनी मरियेक सगळी उबारून वेला तें सत मानूंक जाय म्हणून पापा साहेबान आमकां आदेश दिल्लो आसा तर कित्या खातीर मरियेक स्वर्गार उबारून वेलें कितें विशेश तिणें केलें आनी कित्या खातीर हो सन्मान तिका मरियेचो एक व्हडलो भक्त अल्फोन्सस लिगरी सांत ताणें बरयिल्लें बूक आसा द ग्लोरीज ऑफ मेरी ह्या बुकांत तो अशें बरयता मरण पातकाक लागून आयिल्ली शिक्षा तुमकां गणीत आसा भुमी वायकुटांत आदाम येवेन पातक केलें आनी पातकाचें कारण जावन मरण आयलें आनी मरी पातकान जल्मोवंक ना कित्याक ती पापाक करता वेळ जल्मल्ली तशें जाल्यार कितें पळय आदाम आनी येवेचें तें सैमाचें पातक आमकां आयलां हेरांक तें मरयेक येवंक नासलें पापाक करता वेळ पातकाचें करत नासतना ती जल्मल्ली आनी ताचे सगळे जिणेंत मरियेन पातक करूंक ना कित्याक तेज्या जिणेंत तिणें एकच केल्लें देवाची खुशी तशें जाल्यार तिणें पातक करूंक ना अशें आसतना सुरविल्ल्या पवित्र सभेचेर चिंता मरियेन ह्या संवसाराक कशें मरचें
कित्याक म्हळ्यार ती सैमाच्या पातकान जल्मूंक ना, तिणें पातक करूंक ना, तशें जाल्यार पातकाचें कारण मरण तिका येवंक नजो. पूण तिचो पूत जेजू ह्या संवसारान मरण पावलो आनी तशें जाल्यार तिचो पूत सोडवणदार ह्या संवसाराक मेलो जाल्यार तिणें मरण आसतना रावल्यार ती तिच्या पुताचें उंच जाता आनी त्या कारणा खातीर मरयेन ह्या संवसाराक मरचें. कित्याक तिचो पूत ह्या संवसाराक मरण पावलो आनी मरी मरण पावली. पूण तिचें मरण दुखाचें कारण न्ही, तिचें मरण बेजारायचें न्ही, तिचें मरण एक संतोशाची घडी, एक दादोसकायेची घडी. आनी तशें जाल्यार तिच्या मरणाच्या वेळारच तिका कुडी आत्म्या समेत सर्गी उबार व्हेलें. संत अल्फोन्सस लिगरी म्हणटा मरण आमकां 3 कारणां खातीर दुखाचें जाता. मरण 3 कारणां खातीर आमकां दुखाचें जाता. पयलें संवसारी संतीची वटणी. आमी ह्या संवसारान जियेता आनी संवसारांत आमचें सर्वस्व म्हूण आमी जियेता आनी तशें जाल्यार हो संवसार चड वचोंक आमकां दूख भोगता. पयलें. दुसरें एका व्यक्तीक मरणाच्या वेळार ताच्या पातकांची तो उडास येवन खंत लागता एका तराची काळजाची कांतवणी आनी काळजाची कांतवणी मरणाच्या वेळार त्या व्यक्तीक दसतना तें मरण ताका दुखाचें जाता. तिसरें आपणाक सोडवण मेळत की सर्गी म्हाका वचोंक फावो की हें चिंतप एका मनशाक करपी जाता. पूण अल्फोन्सस लिगरी म्हणटा ह्या 3 संतींनी मरयेक तिचें मरण कर्गाचें जावंक ना. कित्याक म्हळ्यार संवसारी वस्तूंची वटणी तिका नातली, तिच्या काळजाची कांतवणी तिका नातली, आपणाक सोडवण मेळत की लावत की म्हणलें सावा तिका येवंक ना. कित्याक संपूर्ण तरान ती कृपेन भरलेली. जल्मतना कृपेन, तिच्या जिणेन कृपेन, मरतना कृपेन आनी तशें जाल्यार ह्या संवसाराक तिणें मरण त्या कश्टांचे दुखाचें तिका जावंक ना. क्रेतासो सान आंद्रू आनी जुआंव दामासेन सांत हांणी सांगच्या प्रकार जेजूच्या सर्गारोहणा उपरांत मरी शेसांत सभे आसली तांकां सांगात दिवन तांकां धैर्यान बरोवन तिच्या पुताचें मिसांव मून धरून बरोवंक तांकां आदार दिवन आनी त्या वेळार तिच्या जिणेच्या अकरेच्या घडये अजापान म्हणल्यार बरी सगळ्या संवसारार विस्तारून आसले तिचे अपोस्तल, जेजूचे अपोस्तल आनी जेजूचे शिष्य सगळे सांगत आयले ते तिच्या कटल्याच्या भोवारी. आनी त्या वेळार मरी येदोळप्रियान तांकां धैर्यान बरोवन आसली, तांकां बरोवसो दिवन आसली, तांकां म्हणाली की हांव तुमकां सोडून वचना, हांव आतां बरें तुमकां सोडिना, हांव म्हज्या पुता लागीं वेता आनी थंयसर जावन तुमचे खातीर हांव विनंती करता आनी त्या खातीर हांव सर्गार म्हज्या पुता लागीं येता. हो भयणीनो, सांत एलिझाबेथ ह्या सांतीनीक मरी एक फावटी दिसतीक पडलेल्या वेळार तिणेंच सांगलें की म्हाका म्हज्या पुतान येवन सर्गी आपोवन व्हेलें म्हणून. आनी तशेंच भाव भयणीनो, सांजू हांव दामासेन म्हणटा जेजूनच मरयेक निमाणो सक्रामेंत दिल्लो आसतलो. कित्याक तिच्या मरणाच्या घडये ह्या संवसाराक तिणें मरण जें आसलें त्या घडये तोच येवन पावलो आनी तिणें जेजूनच तिका तो सक्रामेंत दिवन वा निमाणे घडये तिका कृपेन बरोवन सर्गी मुखार नेलें. सांत आन्सल्म आनी एकलो सांत मरयेच्या सर्गावरणा विशांत अशें बरयता जेजू सर्गार चडोवन गेल्लो मरयेक एक जागो तयार करचे खातीर मात्र न्ही. जेजू मरयेच्या पयले सर्गार सोडून गेलो कित्याक परत्यान येवन ताच्या आवयक सर्गी आपोवन व्हरच्या खातीर. हो भयणीनो, हे सगळे सांतांचे नियाळ आनी सांतांनी सांगले ते संगती आमी नियाळटा आसतना कितले एक व्हडलें चिंता मरये विशीं आनी मरयेच्या सर्गावरणा विशीं जालां तें आमी अंदज करयेत. आनी सर्व सांतांनी हो मिस्टर नियाळटा आसतना कितले आपोबायची चिंता, कितले आपोबायची संगती आनी सगळ्यांनी सांगले ते संगती मरयेक ह्या संवसारांत तिणें केल्ल्या आनी सोडवणेच्या चरित्रेंत वा सोडवणेच्या मिसांवां
तिणे केलेल्या पात्राक ते जोगतें इनाम जावन सर्गी तिच्या पुतान उबार मेळना. भावपडिनो, आज मरियेच्या सर्गवरणाचे फेस्त आमी संभ्रमत आसतना असो संदेश आमकां मेळटा. आमी हे फेस्त मरियेक मान करत संभ्रमत आसतना हे फेस्तांत हांव वा मरियेच्या सर्गवरणांत हांव आमकां कसलो संदेश. पयल्यान पयलें मरियेचें सर्गवरण आमकां बरोवसो दिता. ह्या संवसारांत आमी आसा, आमकांय एक दीस सर्गी वचोंक आसतलें, आमकांय एक दीस सर्गेक उबार व्हरतले. पूण आमी सर्गी वचचे जाल्यार मरिये बरी, मरियेची कूड आनी आत्मो उबार गेलो जाल्यार कित्याक म्हळ्यार तेची कूड पातकाच्या वस्यांत नातिल्ली. तशें जाल्यार ह्या संवसारांत ती कूड कुसोवंक वचोंक नजो, मातयेक ती वचोंक नजो, त्या खातीर ती सर्गी उबार गेल्ली. पूण आमची कूड सैमाच्या पातकांत जल्मल्ली आनी ह्या संवसाराच्या अस्कतकायेंत पातकांत आसलेली आमची कूड ह्या धरणीक येता. कित्याक मातयेची केल्ली मातयेक वचोंक जाय. पूण देवाक रचलेलो आत्मो आमचे थंय आसा आनी तो आत्मो एक दीस सर्गी देवाच्या घरा वचोंक आसा. कितें आमी करूंक जाय ताका? आमी फकत क्रिस्तांव म्हणल्या खातीर हे माग आमकां फावो जावचें ना. आमी क्रिस्तांव वय, आमी क्रिस्ताचे पाटलावदार जावन जियेत आसतना मरियेन केल्ल्या बरी प्रत्येक जावन देवाची खुशी आनी तिच्या पुताचो जेजूचो मोग तिणें केल्लो. आमी तशें करूंक जाय. आनी केन्ना आमी देवाची खुशी आमच्या जिणेंत करता घडये एका संदर्भांनी. मरियेची जिणी आमी पळोवंक गेल्यार संतोशाची गणितां भोवशा भोवगुणी, दुखाचींच गणितां, आनी त्या सर दुखाच्या गणितांनी तिणें देवाच्या कुशीक खालती मान घालें, तिच्या पुताचो मोग केलो, तिच्या पुताच्या मिसांवान सांगात दिलो जाल्यार आमी तशें करूंक जाय. जिणेच्या सर सन्निवेशांनी संदर्भांनी देवाची खुशी करची, जेजूचो मोग करचो आनी कितें जेजूचे मिसांव पवित्र स्नान घेतलेल्या आमकां मेळ्ळां ते मिसांव आमी चलोवन व्हरचें. आनी तशें करता आसतना भाव भयणो, आयचे फेस्त आमकां बरोवसो दिता. आमी त्या बरोवश्यान जियोंक आज पवित्र सभा पळयला. आज आमच्या देशाच्या स्वतंत्राचो दिवस आमी संभ्रमत आसतना 80 वर्सां जालीं आमच्या देशाक स्वतंत्र लाभून. मस्त बरेपण आमच्या देशांत जाल्लें आसा, पूण आनीकय मस्त बरेपण अशें तसलें कोण ना. आनी ह्या दिसांनी आमच्या देशांत जावचे थोडे संगती आमी नियाळत आसतना, त्या विशयान वाचतना, आयकत आसतना मनीस जावन एक सवाल येता, जावं पुरो आमच्या देशांत निज स्वतंत्र आसा की? दुगणी कीळ धर्माची, कीळ जातीची, अल्पसंख्याक आनी असल्यांक ह्या दिसांनी नीज जावन स्वतंत्र आसा की? स्त्रियांक आनी उणें प्रभाव आसल्यांक नीज जावन स्वतंत्र आसा की? तेजीच आसतना मोशा स्पाकुली म्हाका बगलां आमच्या देशांत नीज स्वतंत्र खरी एका व्यक्तीक मेळोंक ना. आज ह्या दिसा वेळार आमी प्रत्येक जावन मागया ह्या संवसारांत हांव सर्गीन गेल्ली मरी माय आमचे खातीर आनी प्रत्येक जावन आमच्या देशा खातीर तिच्या पुता लागीं विनंती करूं. आमचे सर मुखेली निस्वार्थी जावन देशा खातीर आनी देशाच्या प्रजे खातीर चिंतून आमच्या देशाच्या खरी एका प्रजेन संपूर्ण तरान स्वतंत्र जावंक आनी वावरेशें मोरी आमकां आदार दिवं आनी त्या पासून प्रत्येक जावन आमी मागया आमच्या सैनिकां पासून. आमचो देश राखच्या खातीर कितलो त्याग सॅक्रिफायस ते करन आसात आनी तांकां सुमी राखून व्हरून मोरी तांच्या कुटुंबा खातीर आनी तांचे खातीर विनंती करून दिवनी ह्या दिसा वेळार आमी मागया. आमेन. आमच्या भवार्थाची उचारणी आमी करया. एका सत्यापाक सत्मंता सर्व जगावातो सेलानी बेमिसो निसायना इस्तासो सुसरस्ता एका सत्याची सुक्रिस्ता सत्मंता एवा सोयलो स्पुतो
करून वैभवात परतून येतलो आणि त्याच्या सर्व शेवट असना आणि कोणत्या सुगंधा सुंदराने जिंदा पाहतो बापाने पदार्थ उचलला बापाने पदार्थावर त्याच्या संसदून नमस्कार आणि महिमा व्हावो प्रभुतायोगे बोललेलो एकच पवित्र कथोलिक धर्मदाते स्थापले पवित्र सत्य म्हणता त्याच्या वचनामध्ये पवित्र शासन मानता आणि त्याच्या पुण्याची परंपरा आणि संचार जीवितात विश्वास राखता आमेन. भावा बहिणीनो, या पवित्र दिसाक संतोषाच्या दिसाक आमचे खातीर आमच्या देशा खातीर आमच्या काळजा मनात असले सर्व मागणी कपिलदारा बाबा समोर आता आम्ही दवरता. तुमची जबाब दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांचे मागणे आमची काकूट दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूट मोगळा बापा पुई सभेच्या मुख्यालयाने मुरयेच्या सरकावरणाचे सत उकल धरलं आपले ताबेन आसचे देवपाचे मुरयेचे देगिकार सोलो सर्गराज्याचे वाटे कुशी सोंकूंक तुझी कृपा लाभय बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूट आमचो राष्ट्र आज आपलो स्वातंत्र्य दिवस संभ्रमतना आमच्या राष्ट्राचे तुझी आशीर्वाद आवड देवाच्या देशाच्या मुखेल्यांक आणि फर्जेक मायामोगाचे एकवटाचे न्यायितेचे राज बनून हाडूंक कृपा लाभय म्हणून बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूट पिढी वरवीं आनी उत्तरप्रायेक एकसूरपणान कश्टूंच्या आमच्या भावा भयणी तुजो उजवाड आनी भरवंसो लाभय तांच्या जिविताक आदार दी आनी तांची सेवा करतल्यांक मोगाच्या आनी सोंसणीकायेच्या स्पिरितान बनवून मागता. बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूट लग्ना बेसान एकवटून कुटुंबाची वीट बांधून हाडून मुखार सरतेल्या कालसरी सोड्या पासत मागता. ह्या सोड्यांनी लग्ना बेसाचो महत्व समजून कुटुंबाचे आनी बेसाचे कायदे पाळून कृपा लाभय तांच्या लग्ना जिवितांत येवच्या सर्व आडखळींचे जैत व्हरून तांकां कृपा लाभय म्हूण मागता. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूट सर्व वचना तुका समर्पिता जिवितांत कश्ट अनवरा येताना आनी गल्ली येवजना पोटा पवन आसलेल्या वेळार दिनराशी जाय नासतना तुजे दोन सूख जीवन तांकां शुभे म्हूण मागता. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूट एकोणिसाच्या प्रजाभोवानी एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी देवाच्या कुशीन काल जावन जियोन तशेंच एकामेकाच्या गरजाक पावूंक शिकय म्हूण मागता. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूट मौनपणी जगासली गरजां खातीर आता आमी मागया. कपिलदारा बाबा मरियमायेच्या सर्गाभरणाच्या फेस्ता दिसा तिका आमी मान करता आसतना तुजे बरेच तुजी कृशी केल्यार तुज्या पुताचो मोग केल्यार आमकांय एक दीस तूं सरकार उबार व्हरतलोय तुजे सगळे जियोवचें भाग्य आमकां
आमकां लागतलें म्हणलो बरोबर सोदून दिताय. मरयेची देख घेवन तिचे बरीच तुजी खुशी सदांच करूंक जिविताच्या सर सन्निवेशांनी तुज्या कुशीक तातीमान धरूंक तुज्या पुताले आमची जिणी समर्पण दिवन ताका साक्ष दिवंक तुजो आदार आमकां लाभय. आमच्या देशाच्या हर एका प्रजेचेर प्रत्येक जावन कश्टांत आशिल्ल्यांचेर जिवितांत निराश जाल्ल्यांचेर आनी सरतरान फाटीं उरलेल्यांचेर आमचो देश राखच्या सैनिकांचेर मुखेल्यांचेर तुज्या आशिर्वादान घाल. सर्व परजेन खरें स्वतंत्र भोगून तुजो आदार लाभय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवांनी. आमेन. बाबा भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान चड पदवेदार देव बापाक मानवलें जावं दी म्हणून मागात. सर्वेस्परा आमचे भक्तीची भेटवणी तुजे मुखार सोडूं आनी सर्गार उबारून वेल्ले भाग्यवंत अंकुर मरयेचे विनवणे आमची काळजां मोगाच्या उज्यान लासूं आनी सदांच तुका अत्रेक म्हणून मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमची काळजां उबारा. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिनवासुया. Shami
सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वोपकारांनी शासनाच्या देवा क्रिस्ता आमच्या सुन्यावरवी सर्व खाणी आणि सर्व तै आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्याचो आयच्या दिसा सरकार देवा माते तुवें सरकार उबारलेली आणि एक दीस संपूर्ण पावतले तुझे पवित्र सभेचो आरंभ आणि उपकार तिका केली अशे तुझे वाटसुरे पडचेसो केली तिका थीर बरोवसो आणि बुजवणेचो फालो तुवें तुझ्या पुताक सर जिविताच्या दातारात तिचे कुडीतां जल्माक हाडलो ते पासून तुवें तिका फोंडांत कुसोवन सोडलिना देखून देवदूतांच्या दरबारां संगाती संतोषाच्या उमाळ्यांनी बोलोवन तुझी स्तुती आम्ही गायता. सर्वेस्परात करून सुतून पवित्र आणि सगळी रचना खरेपणी तुका वाटणता कित्याक तुझ्या पुता आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ता वरवीं पवित्रत्वाचे सत्येन तूं सगळ्यांक जीव दिताय आणि सगळे पवित्र करताय आणि सूर्य उदेव ते दीस संपा पर्यंत तुझ्या नामाक निर्मळ भेटवणी करच्याक तुका खाशा परजात जमयत आसाय देखून सर्वेस्परा कालतेपणी आम्ही हे मागणी करता तुका भेटोवच्या आमी हाडल्यान ती दाना त्याच पवित्रत्वावरवी तुझ्या दयाळपणान पवित्र कर जावं ती आमकां तुझ्या पुता आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत ताचेच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमताव तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो आणि तुका दिन वासून ताणें आशिर्वाद दिलो तो मोडलो आणि आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्थूची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली आणि तुका दिन वसून ताणें आशिर्वाद दिलो आणि ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सासली कराराचें हें रगत पातकांच्या बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासून आणि सभारांपासून ते वाडोवतले हे म्हज्या उडासाक करा.
आमचे सगळे पसो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणाचो तसेच ताच्या वैभवी पुनर्जीवनपणाचो आनी सद्या प्रवेशाचो आमी उडास करता आनी ताच्या दुसऱ्या येण्याक परवशान अत्रेगून जे जिवे आनी पवित्र बलिदान दिनवाशी काळजां आमी तुका भेटयता सर्वेस्परा सर्वणीची बाणी मानून घेवन तुजी इश्ट जात तुवें आमकां दिली तर पवित्र सभेच्या हे भेटवणेचेर तुजी नदर घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र ज्ञान भर आनी ताच्या एकवटान ती एक कूड आनी एकच मोव जावन निर्मी तुका भेटयलेली एक संपूर्ण आनी सात्विक दान तो आमकां करून अशें तुवें विंचून काडलेल्यांच्या भोव भगवंतांवर मरिये देवाचे माये भगवंत जुजे तिचो पती तुझे भाग्यवंदन दूत आनी वैभवी रक्त साक्षी आनी समेस्त संतां भक्तां सांगता तुज्या दायजान आमकां वांटो मेळ्ळो तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता सर्वेस्परा ही संदनाची बली अख्ख्या संवसाराची शांती आनी सडवण संपूर्ण करून ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक तुज्या सेवका लियो आमच्या भगवंत बाबा आनी पिठोपॉल आमच्या गवळी बाबा सांगता समेस्त गवळ्यांक तशेंच सगळ्या संस्करणी घेतलेल्या आनी तूं आपणायत आसाय ते सगळे परचे बराबर वावरतात आनी प्रिती मोगांत दीर्घ तुजे मुखार येवन फावो केल्ल्या ह्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कनवळ्या बाबा संवसारांचे पडलेल्या समेस्त तुज्या भुरग्यांक दयाळपणान तुजे दयेक कांय अंतरलेल्या आमच्या बाबा भयणीक आनी तुका मानून ह्या संवसारांत तावन उतरलेल्या समेस्तांक मोवळायेन तुज्या राज्यान घे ते सगळ्या बराबर आमी तुजे महिमेन सासनाक दादोशी जावन कत्रेकता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशीन तूं सगळी बरी देणी संवसाराक वांटून दिताय ताचे वरवीं आनी ताचे संगता आनी ताचे दयी पवित्रत्वाच्या एकपणान देवा सर्वोत्वेदार बाबा सर्वमान आनी महिमा तुका ससनाच्या ससना देवाच्या उतराची शिकवून घेवन आनी आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन दीर घेवन म्हणूया सर्वेस्परा सर्वाय तुमची आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत समस्त काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंतराच्या जेजू क्रिस्ताचे येण्याक बरोवशान अत्रेक केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन चड पातकांतले सुखय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुमचो तिका एकवटान सांबाळ तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सगळे आसो एकामेकाक शांती दिया
जीवाचे शेळी संसाराचे पाप काढले. आमका शांती दे. पळयात ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. ससनाच्या जिविताक सांबाळ. स्वागत